देव बरें करूं म्हणटा
तशेंगे बरें करून म्हणटायचें, कोयर बरें मेलोडियस सिंगींग करणं, मिसा सांगात दिला सर कोयर आसतांक, तशेंच आमच्या सिरी विद्यार्थ्यांक फोटोग्राफी केल्या, तशेंच जेरियान केलाक, तशेंच कांयचें जेवण तयार केलां सीख बरें कॅट्रस तुमकांय देव बरें करून देव बरें करून म्हणटा आयचे आमचे कोयर सिस्टरांक ही गरजेचें पुरो तयारी करून स्टार्टींग जाता आज पर्यंत आमकां सांगत दिलां आनी सर्विसेचें बरी जाता तशेंच घरा येवन सिस्टरांनी आमकां मायुशा नाटक टायमार येवन मागो तिका तांणी टायम स्पेंड केला कितें सांगता तांकांय आमी पांच जाता देव बरें करूं म्हणटा समेजता देव बरें करूं देव बरें करूं गेले सगळ्यांनी न्हू आसपा टेंडर आनी हांगासर जेवणा इतिहास आसा सिको रेगुलेटर्स तांच्या कोंकणी जेवणा इतिहास आसा पयलीं आमी जेवणाचे देवाचे आशीर्वाद मागच्या खातीर पद व्यापार पद सुनील देवाक आमी अर्घां दिवया देवान आमकां कित्याक कुडीन आनी अत्म्यान रस्ना आनी पसमा अत्मीक कारण देवान आपल्या पुतां मरिपाच ताच्या उतरां मरिपाच आमकां भोव केला आनी आमी भावार्थान ते स्विकार करता आनी अत्मी गटाय जोडटा आमच्या कुडीची खाण ह्या नृत्यान ते भुमेंत रुखा जडां मरिपाक आमकां भोव केला आनी आमी वावर करून ते जोडता आनी सेवता आनी आज आमच्या भयणीच्या मरणाचे ह्या म्हयनेच्या उगडासा वेळारी आमकां सांगात आपोवन एक मोगाचें जेवण तयार केलां हें जेवण सगळे वरवीं आमच्या कुडी घटाय घडली आनी कुडीची घटाय केवल आमच्याच फायद्या खातीर वापरनासतना एकामेकाच्या बऱ्यापणा खातीर वापरून करून आमकां देव आशीर्वाद करून दी हें आमी मागणें करता बाबा तुज्या पुताची सुचना आमी सर्वेस पोर तुमचे सदा सर्व देवा आनी पुत्र पवित्र आमचे मिसळपेच्या जेवणाचे आशीर्वाद करून बाबाचे आनी पुताचे सर्वांक तुमकां जेवणाक मोगाची आपोवणी दिवपाक म्हजे अशी करतली तो सांग मोगान तुमचे विजय म्हणून तुमचे अभिनंदन दिवप Да, да, да.